आज तुझ्या आणि म्हणजे आमच्या प्रामाणिकपणाक इनाम आसा. हाच्या पहिल्या वाचपांत आमी आयकोवया जन्माच्या बुकांत अवस्वर 2 आणि पहिली वळ कितें म्हणटा. जन्माच्या बुकांत अवस्वर 2 आणि पहिली वळ आमचें जिवीत थंय आमचे जिवीत मोटवे आणि कष्टांनी भरलेले हें सगळ्यांक कळीत आसा. देखून तो विलपी म्हणटा न्ही 4 दिसांचो संवसार कितलो उडटा मन करून त्या रसनारान पोंकल्यार पडटा हांकां रानांनी दळबारान हांगा कितें घडता रसलेलो रसनारा आसा वय दोरी लांब सोडटा 4 दिसांचो संवसार. देखून हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा आमचे जिवीत मोटवे आणि कष्टांनी भरलेले. जल्माल्या हर एकल्याक कश्ट म्हणले आसात. जल्माल्या हर एकल्या मरोंक आसा आनी कोणा मरो नाका तांणी जल्मोंक नजो. जल्माल्या उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां ऑप्शन ना न्ही. पण जिवन हेकालें जनन आनी मरणा मदें कशें जियेचें म्हणल्यार ऑप्शन तुका आनी म्हाका आमकां आसा. जनन तुज्या हातान ना मरणय तुज्या हातान ना पूण जिवन तुज्या हातांत आसा. देखून जनना विशयांत नाका आमकां मरणा विशयांत आमकां चिंता नाका जिवना विशयांत आमकां इल्ली चिंता आसूंक जाय. आमी कशें जियेचय ह्या संवसारांत ताजे पयलीं हांवें सांगलां युअर लायफ इज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड अँड वॉट यू मेक ऑफ युअर लायफ इज युअर गिफ्ट टू गॉड. तुजें म्हजें आमचें जिवीत ह्या जिवन देवाचें एक देणें काणीक. तूं कितें करताय तुजें जिवीत तें जावं आसा तुजी काणीक देवाक. तुका संवसाराक हाडलां खावन जेवन पिवन न्हिदोन काल म्हणटा ते वाचोंक न्ही. तुका आनी म्हाका आमकां संवसाराक हाडलां देवान कित्याक आमी देवाक वळखून कितले प्रामाणीकपणी आमी जियेता विश्वासपणी आमी जियेता म्हणलें समजून घेवं. देखून वाच आतां तुजें आमचें जिवीत मोटवें आणि कष्टांनी भरलें मनशाच्या मरणाक वखत ना. पिडेक वखत आसा मरणाक पिडेक वखत पूण मरणाक वखत ना. आनी सोदून काडचें नात जावचें ना तें. हाजे पयलीं सांगलें न्ही एक चायनीज तांणी पुराय केला रोबोट्स आतां जल्म दितात भुरग्यांक. रोबोट्स तयार केले रोबोटाक न्ही रोबोट्स पुराय कशी एक आवयचो कुसवो तो स्वता तयार केला तांणी आनी 1-2 न्ही जायते. आनी कशें पळय तुमची ही पोल्ट्रीन पिलां पळय हें काडटात तांत्यां तावन तशीं पिलां काडून उब दिवन मागीर वटकन मागीर तुमचें अन्न पळय 45 डेजान तयार करतात 2-2 किल्याचें तुमकां खावंक. तशें मनशांक जाल्यार जीव मात्र कोणा वरवीं उपजासो करूंक या मोरान येनाशें करूंक कोणा वरवीं सादस ना. कोणा वरवीं तें सादस कितें वाचलें निमाणें मोरनाक मनशाच्या मरणाक वखत ना. देखून हर एकलो मरता दुबळोय मरता ग्रेस्ती मरता. सांगतना मात दुबळो मेलो ग्रेस्त अंतरलो पाद्री देवादीन जालो म्हणून बिस्प ताका उखल मेलो म्हणून हें सांगचें मात्र. देखून आज बांबयन न्हू तें तुका आनी म्हाका आमकां नाका न्ही. कशें मेल्ल्या उपरांत संभ्रमान बँड वाजपान आनी कितें म्हणटात पुश्यावांत तें तुका आनी म्हाका आमकां गरजेचें न्ही. मेल्ल्या उपरांत आमच्या कुडीची खंत म्हणली तुका या म्हाका आमकां आसचित्त न्ही. देखून तो अवस्व 3 वळ एक कितें म्हणटा कितें गरजेचें एका जन्माच्या बुकांत अवस्व 3 वळ 1 प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. न्ही तुजी कूड तुजी म्हजी कूड देवाच्या हातांत ना. तुजो म्हजो जिवी देवाच्या हातांत ना. तो तुज्या कुडींत आसा तो भायर वसोंकूच आसा. पण तुजो आनी म्हजो आत्मो प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. तुजो आत्म प्रामाणीक वयतर देवाच्या हातांत आसा. हांवें हाजे पयलीं जायते सांगलां तुजो आत्म देवाकय जाय देवसाराकय जाय. कोणाक दिताय तें तुज्या हातांत आसा.